गुड मॉर्निंग. आणि एक वटच्यान दुःख दिसता कारण म्हजो हांवें ठरयल्लें की 5 वर्सांचो कालखंड हांव पूर्ण करतलो आणि तें ठरूनच हांव विधानसभेक भायर सरता भितर सरिलो आणि अत्यंत म्हणजे त्या पोस्टाक एक मान सन्मान गरिमा दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या वेळार प्रयत्न केले आणि सभापतीन म्हाकाय म्हणजे विधानसभा आणि विधानसभेक भायर सुद्दां जे आसा जनसामान्यामध्ये माझी एक इमेज जी आसा न्ही म्हणजे खूब उंची वाडयली आणि म्हाका दिसतालें की हांव अशें 5 वर्सां उरतलो पूण पार्टीचो आदेश की एक संघटनात्मक कार्यकर्तो म्हणजे केन्ना केन्ना जे बरे गुण आसता पळय आसा न्ही ते पार्टीक जाय आसता न्ही फुडले सरकारांतल्यान फुडली वखद जाय त्या खातीर हे दोन्ही गजाली म्हाजे अत्यंत महत्वाच्यो म्हणजे हांवें एक स्वताचो मान सन्मान इमेज जी वाडयल्ली आसा ती आणि ताजी दखल पार्टीन म्हणजे एक संघटनात्मक दृश्टिकोनांतल्यान रमेश राऊत आमकां जाय म्हणून परत एकदां म्हणजे विधानसभेचो अध्यक्ष नासतना पक्षाचें काम करपाक शकनाशिल्लो त्यामुळे 2027चे इलेक्शनाचे लक्षात दवरून जे आसा पार्टींची एक जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली आसा आणि हांव त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव समाधानी की म्हज्या गुणाची म्हणजे सगळ्या तरेन दखल पक्ष घेता आणि हांवें ठरयल्लें आसा की पक्षाक समाजाक आनी दिवपाचें. कितें अशें डिफिकल्टीज बीन अशें तुमकां कितें फेस जालें तुमच्या टेन्युअरान आनी कितें अशें तुमकां स्मूथनेस ना म्हाका डिफिकल्टी खंयचीच डिफिकल्टी आयली ना म्हणजे हांवें तर तें आसा न्ही 3-3.5 वर्सांचें पद अत्यंत भुशयलें म्हणटा तशें म्हणजे त्यामुळे विरोधकांनी म्हणजे विरोधी पक्षाचे आमदार आसा त्याय लोकांनी म्हाका मान दिलो आमचे सत्ताधारी पक्षाचे मुख्यमंत्री उमेदवार आसा न्ही ताणें तितलें कॉपरेशन केलें आणि ताजी भायर पब्लिकेन जर आसा न्ही एज ए सभापती म्हणून आसा न्ही म्हाका खूब मोठे उचलून धरलो आणि ताचो गर्व अभिमान म्हाका आसा. तुमच्या कार्यकर्त्यां मदीं कितें आतां नाही कार्यकर्त्यां म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्त्यांक पयलीं दिसतालें की हांव मंत्री जावपाक जाय अशें दिसतालें पळय नंतरच्या काळान ज्या तरेन हांवें स्पिकर पोस्ट वर गेलो नंतरच्या काळान कार्यकर्ते म्हणजे मंत्रीपदा पेक्षा सुद्दां स्पिकर पोस्ट आमी काम करूं शकता हे कार्यकर्त्यांक लक्षांत घालें त्यामुळे म्हजो खंयचोच कार्यकर्तो मध्यंतरी काळांत मंत्रीपद जाय अशें केन्नाच सांगलें ना पण आज ती पक्षान एक परत एकदा जबाबदारी म्हणजे संघटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान 2027च्या इलेक्शनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आणि पक्षान दिल्ली जबाबदारी स्वाभाविकपणे करपाक जाय कारण पक्षाच्या वेळेला आमी कोणूच ना म्हणजे मिनिस्ट्री मेळटली मिनिस्ट्री फाल्यां जातलें न्ही फाल्यां ठरतलें आज काय तसो विशय ना तुमची अपेक्षा कितें आशिल्ली अपेक्षा म्हणजे कांयच ना हांव आतां पर्यंत जे आसा न्ही ज्यो पार्टीन म्हाज्यो जबाबदारी दिल्यो त्यो जबाबदारी हांव पार पाडत आयल्लो आसा हाज्या फुडें हांव वेगवेगळ्यो जबाबदारी घेतल्यो.